खंयच्यान येला काय म्हणटा माका तुम्हीच तयार केला. जो तुम्ही प्लास्टिक उडयतात तेजेरूच हांव तयार जाला. कितें म्हाका जमनी भितर घालतली म्हणटा. जर तुम्ही म्हाका जमनी भितर घातले जाल्यार हांव जमी सगळी काळी करून उडयतलो. कितें म्हाका उजो लायतली म्हणटा. जर तुम्ही म्हाका उजो लायलो जाल्यार हांव सगळो धुवर करून उडयतलो. तुमकां वासान नाका जातले. कितें म्हाका उदकान उडयतली म्हणटा. जर तुम्ही म्हाका उदकान उडयलो जाल्यार हांव बायो न्हंयो सगळी गच करून उडयतलो. तुम्ही म्हाका कशीच मारपा शकता. हांव तुमकां कसोच सोडपाना. हांव दिसान दीस व्हड जाय तसा. हा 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 हा. हो एक प्लास्टिकाचो दाखोवपाचो एक यत्न केल्लो. गोंयकारांनो जागे जायात. हे कितें चलयल्या तुमी अशें. हे येदे व्हडले राक्षस येता मागीर ते आमकां नाका करता. आमच्या गोंयान कोयराची ही एक व्हड समस्या जायत आसा. आमी म्हणटात कोयर मरे व्हरोन उडय भायर. थोडो थोडो करून आमच्या पृथ्वीचेर खूब कोयर जायत आसा. नगरपालिका वा पंचायत आपली कामां करता पूण जाय तसो प्रतिसाद मेळना. कसो मेळटलो. जो मेरेन आमी मनशां आपली जबाबदारी समजून घेयना तो मेरेन कांयच फायदो ना. जर आमकां आमचें गोंय नितळ दवरूंक जाय जाल्यार आमी कपड्याच्यो पोतयो कागदाचो वापर करूंक जाय. आमी सगळीं जाणां मेळोन बदल घडोवन हाडूंक शकता. मनान दिसचें आसल्यार वाट आपशीच मेळटा. म्हणून 2 वळी सांगता. आमच्या गोंयांतले भांगराची खाण पूण आतां दिसता सगळी रस्त्या कडेन घाण. आमच्या न्हंयचें उदक व्हांवतालें खळखळोन. आयज तें आडवोन पडलां प्लास्टिका लागून. चलात तर आमी आतां आमचें गोंय सोबीत करपाक यत्न करया. चलात तर आमी आतां आमचें गोंय सोबीत करपाक यत्न करया. परत आमचें गोंय कचऱ्या मुक्त करया. परत आमचें गोंय कचऱ्या मुक्त करया. परत आमचें गोंय कचऱ्या मुक्त करया. देव बरें करूं. आमी स्पर्धकाक नंबर दिल्ले आसा. आमी स्पर्धकाचो नंबरूच फक्त कावंट करतले हांगा जाहीर करतले. त्या प्रमाणे नंबरा प्रमाण स्पर्धकांनी आपली कला सादर करची अशें आमच्या परिक्षकांनी आमकां प्रेमळ सुचोवणी केल्ली आसा. नंबर 2 म्हणजे मदल्यान आवडले. तिसरे घेऊ. नंबर 2 रेडी ना. नंबर 3 नंबर 3 नंबर 4 नंबर 2 हांगा माचेर आयिल्लो आसा. परीक्षकांनी नोंद घेवची. नंबर 2 आयिल्लो आसा. जता तथा विगलज प्रभाववित तस्तरे गलेवं लम्मितं मुजंग गातुंग मालिकं दमद्दमद्दमद्दव नान्दवदमाव चकाचंद दानवं तनोतु श्यश्रम. जय महादेव जय महाकाल. मैं महाकाल भक्त रावण हूँ. शक्ति मेरी अखंड है.
काब जिसका कुछ दे बिगाड़ पाया, वो टीलो विजयपति निशाना रावण हूँ मैं। ही हा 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 हा, ही हा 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 हा। मैंने अपने बाहुबल से ये शक्तियाँ प्राप्त की। रावण महाज्ञानी है, अमर है, मुझे कोई नहीं मार सकता और दुनिया मुझे कभी भी नहीं बोलो क्यों? क्योंकि रावण को मारने के लिए स्वयं भगवान को धरती पर आना पड़ा। इसलिए जितनी ख्याति भगवान राम की है उतनी रावण की भी। अहंकार शक्तियों का मन, मैंने दूसरे पर अत्याचार किया, अधर्म किया, मैं मेरा दंड उसी गर्व से लूँगा जिस गर्व से मैंने ये शक्तियों का भोग किया है। ये रावण किसी के सामने झुकेगा नहीं, क्योंकि मैं लंकापति दशाना रावण हूँ मैं। ही हा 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 हा, ही हा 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 हा। आम ब्रह्मास्मि। थैंक यू। नंबर 3 पार्टिसिपंट। नंबर 4 पार्टिसिपंट रेडी जावचो। या भुरग्यांच्यो ताळयो मारून उत्साह वाडया, उमेद वाडया, अपुर्बाय करुया आमी तांची। जे पार्टिसिपंट हांगा आपली कला सादर करून गेल्यात तांचे कडेन मागता स्टेजीच्या दावे वटेन येवचे, आपलो रिफ्रेशमेंट्स कितें आहा तो घेवचो। ह्या मुखार येता नंबर 4 चो पार्टिसिपंट। नंबर 4। जर 4 पार्टिसिपंट रेडी ना आनी 5 तयार आसा जाल्यार ताणें आपली कला सादर करपा येता। नाका ह्या मुखार नंबर 4 ना नंबर 5 चो नंबर 5
दर्शे रुहेष्णणं शोभी गौस्तुदम नमो नमः। मानव उद्धार के लिए मैंने यहाँ अवतार लिया है। इच्छा, आशा, अपेक्षा मानव समाज के लिए चालक होते हैं। प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने समय पर काल को प्राप्त किया जाता है। इस रूप का नाश करती है बुढ़ापा, प्राणों का नाश करता है मृत्यु, क्रोध संबंधों का नाश करता है। एक ऐसा भी भाग्य है वो सारे गुणों का नाश करने में सक्षम है, और वो है अभिमान। किसी ज्ञान को अपने पास आने दीजिए, लेकिन अभिमान को कदापि नहीं। यदि अभिमान आपके पास आ गया तो आपने जो पाया है वो धन हो, सुख हो, गुण हो, मित्र हो, सबका नाश हो जाता है। तुम व्यर्थ की चिंता करते हो, तुम व्यर्थ ही डरते हो। जो होगा अच्छा ही होगा। तथास्तु। थँक यू। हो नंबर 5 पार्टिसिपंट आशिल्लो. नंबर 4 आमी ओदो डिक्लेअर केला, अजून पावूना. जर तो तयार आसा जाल्यार माचयेर येवचें. नंबर 4. आमी मुखार वतात. नंबर 6 तयार आसा. नंबर 6 पार्टिसिपंट. नंबर 6. नंबर 7. येवन येवन नंबर कितलो तुमचो कितलो? नेक्स्ट नंबर घेता घेता. नंबर 7, 8 नंबर येता माचयेर. even. जिस देवकी को तू इतने प्रेम से ससुराल ले जा रहा है वही तेरे अंत में सहायक होगी। तेरा काल तेरी प्रिय बहन के गर्भ से उसकी आखिरी संतान बनकर जन्म लेगा और तेरा विनाश करेगा, विनाश करेगा, विनाश करेगा, विनाश करेगा। क्या तूने मुझे बता दिया? मैं देवकी और वासुदेव के किसी पुत्र को जन्म लेना नहीं दूंगा। तब क्या करोगे आकाश महाराज? मैं देवकी और वासुदेव को बंदीगढ़ में डाल दूंगा और सभी पुत्रों को मार डालूंगा। हा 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 हा। आज मथुरा साम्राज्य में जीवन मृत्यु सब हमारे हाथों में है। हमने देवकी को जीवन दान दे दिया। हम चाहते तो उसका जीवन ले भी सकते थे कि हमने उसको जीवन दान दे दिया। जीवन और मृत्यु के नियंत्रक हम महाराज कंस। हम चाहे तो धरती के ढेले को उठाकर आसमान के तारा बना सकते और आसमान के तारे को नोच कर धरती में रौन भी सकते हैं। हमारे तेज शत्रु और प्रतापी ऐसे कांपते हैं जैसे आन में पत्ते। हमारी सेना की गर्दन जैसी उठती है वैसे इंद्र का सिंहासन भी थर-थर कांप जाता है। सर्वपूजित सर्वशक्तिमान हम महाराज कंस। विष्णु, क्या लगता है तुझे कि तुम मुझसे बच गया?
मुझे मूर्ख बनाकर क्या जन्म ले लिया? क्या मैं अपनी पराया स्वीकार करूं? क्या मैं अपनी विनाश की राह में मृत्यु की प्रतीक्षा कर लूं? हट! इतनी आसानी से तुझे विजय नहीं मिलेगी। हा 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 हा! कंस हूं मैं, महाबली कंस। हो आशिल्लो 8 नंबरचो स्पर्धक. आमी वदळ जाहीर केल्ले 4 नंबरचो स्पर्धक अजून येवंक ना. 4, 6 आनी 7 जर तयार आसा जाल्यार मातशें येवचे, नाजाल्यार आमी मुखार वतात. स्पर्धक नंबर 9, स्पर्धक 9, स्पर्धक 10, ना पूण रेडी करून दिता ओम नमः शिवाय. ओम नमः शिवाय. साठे मायक दी ताका. आजचे सिंहासन लाखो मराठांचा त्यागाने आणि बलिदानाने उभे राहिले. स्वराज्य एका माणसाची इच्छा नाही, तर प्रत्येक माणसाच्या सुरक्षिततेसाठी ईश्वरची इच्छा आहे. हे नवे स्वराज्य व्हावे म्हणून आई भवानी आणि जिजाऊचा आशीर्वाद घेऊन आम्ही नवीन स्वराज स्थापना करण्याचा प्रण घेतलाय. मध्य मराठा हे गोव्याची आन बान शाळेत वी शिवाजी राजे भोसले शपथ डोकं की या राजस्वराला साक्ष ठेवून आमचे एकच ध्येय आहे, स्वराज्य स्थापना. या ध्येयासाठी सर्वस्व वाहू आणि या जगात स्वराज्य नांदवू. ओम नमः पार्वतीपते हर हर महादेव. ओम नमः पार्वतीपते हर हर महादेव. जय भवानी. जय जय भवानी. जय भवानी. धन्यवाद. हो आशिल्लो नंबर 10चो स्पर्धक. 4, 6, 7, 9 स्पर्धक हांगा पावला जाल्यार आपली कला सादर करूं येता. साठे वकोळ 11 नंबर. ओके 11 नंबर. किती गाडी राहून सांगता हाय. मराठे कधीपासून आपल्या सुरक्षेसाठी घाबरू लागले. मराठ्याने जेव्हा जेव्हा प्राण दिले आहेत
ते स्वराज्याच्या रक्षणासाठी दिलाय. छत्रपती शिवाजी महाराजांची ही शुकान आहे. होय, अरे हे मस्त फक्त आणि फक्त मातृभूमीला नमन करतं. शत्रू समोर कधीपासून झुकायला लागलं? आम्ही मराठी आहोत, मराठे. आजचे शासन लाखो मराठ्याचे त्यागाने आणि बलिदानाने भरलंय. स्वराज्य एका माणसाची इच्छा नाही, तर प्रत्येक माणसाच्या सुरक्षेसाठी ईश्वराची इच्छा आहे. हे हिंदवी राज व्हावं ही सिंहची इच्छा. आता वेळ आली आहे. हिंद प्रांतातील प्रत्येक माणसाने या राक्षसापासून मुक्त होण्याची. तुमच्या प्रत्येक जखमेचा बदला आमच्या प्रत्येक शहीद महाराजांच्या वतीने दिला जाईल. शत्रूच्या सेनावर आमच्या तलवारच्या गरगराट धडका बसेल. सर्व प्रांत प्रमुखांना आदेश आहे. उद्याच्या सूर्योदयापर्यंत स्वराज्याचा प्रत्येक मोहरा संगमेश मध्ये उपस्थित असेल. रात्रीच्या काळकाळ मराठ्यांची सेना आंबे घाटाहून पुढेच असेल. शत्रूला जाळून राख करून टाकू. छत्रपती शिवाजी महाराजांचे स्वप्न पूर्ण केल्याशिवाय शांत बसणार नाही. जय भवानी, जय भवानी. ओम नमः पार्वती पते. हर हर महादेव. ओम नमः पार्वती पते. हर हर महादेव. हर हर महादेव. नंबर 12 स्पर्धक येता. नंबर 12. आपण मॅच घेता नाही उद्या फोन कर पुरा म्हटलं ना लोक आहे जिथे लोक एक प्रेमळ निवेदन आसा. शिगमोत्सवाच्या निमतान जे आमची कमिटी स्थापन जाल्या, जे कार्यकर्ते म्हणून हांगा मानान हाजीर आसात, तांचे कडेन मागता रस्त्यार प्रेक्षक पाविल्ले आसात जावं परीक्षकां मुखार आशिल्ल्या कावंटरा मुखार गर्दी जावपाक लागल्या. उपकार करून आपापलो जागो घेवचो थारावन दिल्लो आमच्या कार्यकर्त्यांनी आनी शिगमोत्सवांतल्या मानेस्त सगळ्या सरदारांनी आपलो जागो घेवचो आनी लोकांक शिस्तबद्ध रितीन डायरेक्शन दिवचें, खंय रावचें, कितले भायर रावचें हाजें. देव बरें करूं. नंबर 12चो स्पर्धक आपल्या कला सादर करता. हा दुध बदमेश आणि हा सुभेदार तानाजी जाऊन आयला. शिवाजीचा उजवा हात म्हणटा, शिवाजीचा उजवा हात म्हणटा, हे मुघल कितें म्हणटा? आमचो भोवरंग नाश करपाक सोदता. या देवान कितें सांगिल्लें? सूर्य उगवलो का सूर्य मावळोच्या पयलीं आमचो भोवरंग तसोच उरतलो. जय भवानी, जय शिवाजी, हर हर महादेव. 12 नंबर तानाजी. हाजे मुखार येता 13 नंबर. आसा रेडी? 13 नंबर. ओके. 13 नंबर माचेर येवच्या पयलीं परत आमी जे स्पर्धक अजून माचेर येवना पूण आमी तांचे नंबर जाहीर केल्ले आसा ते म्हणल्यार 4, नंबर 6, नंबर 7, नंबर 9. नंबर 13 परशुरामाच्या भूमिकेत. कौन है वो जिसने मेरे गुरु भगवान शिव जी के धनुष को भंग करने का साहस किया? ना मैं क्रोध से बना था जो हाथ में परशु ले लिया. यही थी मेरी वेदना. भोग विलास में पड़े लोगों का
어디 어디 잠깐. 요. 라라라. 계란. 계란. नंबर 14. महादेव, तुम्ही सदैव तप, समाधी आणि योगामध्ये मग्न राहता, पण एकदा तरी माझ्या भावनांचा विचार केला आहे का? मी हिमालयाच्या पर्वतरांगामध्ये कठोर तपस्या केली, हजारो वर्ष तुमची प्रतीक्षा केली, माझं सर्वस्व अर्पण केलं, आणि तुम्ही संसार आणि प्रेम याला महत्व न देता कायमच ध्यान धारणेत गुंग. गणपतीला मी स्वतःच्या शक्तीने जन्म दिला, त्याच्या रक्षणासाठी मी उभी राहिले, पण तुम्ही त्याच्यावर त्रिशूळ उगारला. हा तुमचा न्याय आहे का महादेव? पिता असून पुत्राचा शत्रू झाला. जर माझ्या ममतेचा अनादर झाला तर मी जगाला माझं रौद्र रूप दाखवेन महादेव, आणि तेव्हा तुमच्या त्रिशूळालाही माझा सामना करावा लागेल. मी केवळ तुमची अर्धांगिनी नाही, मी शक्ती आहे, दुर्गा आहे, काली आहे. आदिनाथ, तुम्ही महादेव असाल, पण मीही आदिशक्ती आहे. तुमच्याशिवाय मी अपूर्ण आहे, पण माझ्याशिवाय तुम्हीही अपूर्ण आहात. शक्तीशिवाय शिव काहीच नाही. महादेव, तुमचा हा निर्णय गणेशापुरता मर्यादित नाही, हा संपूर्ण सृष्टीच्या अस्तित्वाचा प्रश्न आहे. जर माझ्या पुत्राला पुन्हा जीवित केलं नाही तर ह्या त्रिभुवनालाही माझ्या तांडवाची झळ सोसावी लागेल. महादेव, आता निर्णय तुमचा, संहार की सृजन? धन्यवाद. यशली पार्वती, नंबर 6. नंबर 6 ना 1 मिनिट. नंबर पहिलीच्या आयल्या त्याला कवर करूया. नंबर 4 आयला, नंबर 6, 7, 9. ओके, वी आर गोइंग टू नंबर 15. माका वळखली तुम्ही? कितें अजून वळखली ना? ही कचऱ्याची पेटी पळोवनी वळखली ना? हय हय, हांवूच तें तुमचें कमल. तुमच्या वाड्यार सदांच तुमचो कचरो व्हरपाक येतात तें. हय हय, कळ्ळें, कचरेवाली हांव. म्हणात तुमी म्हाका कचरेवाली. कचरो करात तुमी, घाण करात तुमी, आनी कचरेवाली हांव. खरें म्हणल्यार कचरेवाले तुमी, हांव सफाईवाली. आवयस आवयस आवयस, ह्या म्हाज्या हाताक कितें जाला काय म्हणटा? ही बँडेज कित्याक लायला काय म्हणटा?
तुमचीच कर्मा. कोणे तरी पयर फुटलेली बाटली कचऱ्यान घातली. ती वेगळी करतना म्हज्या हाताक लागली. भळभळीत रगत. हय टेटनस बिटनस सगळें घेतलें, पण कितें फायदो? आनी 4 दिसांनी आनी खंयची दारेची वस्त लागतली. बरें, म्हाका घरा कडेन रावूं तरी मेळटा. हांव घरा कडेन रावल्यार तुमच्या गांवांत पडटलो घाणी. हांवें कितलेंय सांगूं, म्युनिसिपालिटीन कितलेंय सांगूं, ना जाल्यार प्रायम मिनिस्टर मोदीन सांगूं, तो तर मोदी आड्डून सांगता स्वच्छ भारत स्वच्छ भारत. प्रमोद काकाई आड्डून थकलो स्वच्छ भारत नितळ गोंय. पण तुम्ही अजून सुदारनात. पळय, आतां लास्ट फायनल सांगता. सगळ्याच पयलीं म्हणल्यार 2 तरेचो कोयर आसता, ओलो कोयर आनी सुको कोयर. ओलो कोयर आसता तो ह्या 5व्या डब्यान म्हणल्यार ग्रीन डब्यान घालप, आनी सुको कोयर आसता तो ह्या काळ्या म्हणल्यार ब्लॅक डब्यान घालप. रीतसर प्रत्येक घरान हे जर वेवस्थीत केलें जाल्यार प्रश्नूच मिटलो. खरें म्हणल्यार आमी कचरोच कमी करपाचो निश्चय घेवपाक जाय. बाजारांत वतना कपड्याच्यो पोत्यो, नुस्तें हाडपाक बकेट आनी सामकीच गरज पडली जाल्यार पेपराची बॅगां उजार करपाक जाय. प्लास्टिकाची पोती वापरलीच जाल्यार ती रियूज करपाक जाय आनी भायर उडयतना काळ्या पेटेन घालपाक जाय. परवडटा जाल्यार ओलो कोयर आपल्याच घरा मातयेन पुरून ताचें सारें करपाक जाय, ना जाल्यार 5व्या डब्यान घालपाक जाय. आनी सगळो सुको कोयर काळ्या पेटेन घालपाक जाय. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणल्यार धारेच्यो वस्तू वेगळ्यो बांदून आमच्या हातान दिवपाक जाय. याद उरतली न्ही? चलात तर आमी एक निश्चय करुया. आमी आमचो देश, आमचें राज्य आनी आमचो गांव कचरो मुक्त करुया. स्वच्छ सुंदर दवरुया. स्वच्छ भारत नितळ गोंय. सामाजीक संदेश दिवपी ही आशिल्ली कचरेवाली. आता मुखार येता नंबर 16. नंबर 16 सरस्वती. मातशें वस्तू करून जातलें वय दे. रस्त्यार मदीं कांय प्रेक्षक येवन राविल्ले आसात. आमच्या कार्यकर्त्यां कडेन मागता आयोजनाच्या निमतान आमच्योच गाडयो येतल्यो मदीं आनी मागीर अडचण निर्माण जावं येता. आतांच तांकां कुशीन काडल्यार बरें. रस्त्यार कांय गर्दी करतात, सायडीन रावून पळोवचें. आपलो जागो सगळ्यांक दिल्लो आसा, सगळ्यांनी सहकार्य करचें. हो मडगांव शिगमोत्सव आमकां जैतिवंत करपाचो आसा. नंबर 17 तयार आसा. ह्या नंबरा उपरांत हॅलो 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 हेलो. हे देवी लक्ष्मी, आपको लगता है कि आप स्वयं सर्वश्रेष्ठ हैं? ये भी सत्य है कि आप सुख, समृद्धि और वैभव की देवी है और हर घर में आपका स्वागत होता है, आपकी पूजा होती है. किंतु ये भी सच है कि आप एक जगह कभी टिकती नहीं, स्थिरता नहीं है आप में. इसीलिए संसार आपको चला कहता है. क्षण में रुष्टा, क्षण में दृष्टा और एक क्षण में रुष्ट होकर आज यहाँ तो कल वहाँ,
किंतु मैं ऐसी नहीं हूँ। मैं तो ज्ञान और विद्या की देवी हूँ। और एक बार मैं जिस मंदिर में प्रवेश करती हूँ उस मंदिर में सदा के लिए स्थापित हो जाती हूँ। मेरे पास भी भक्तों को देने के लिए धन है, किंतु देवी लक्ष्मी, दोनों के धन में अंतर इतना है कि आपका दिया हुआ धन मनुष्य के धन के लिए होता है और मेरा दिया हुआ धन मनुष्य के मन के लिए होता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि मेरा दिया हुआ धन जितना उसको बांटो उतना ही बढ़ जाता है। देवी लक्ष्मी, अगर आपका दिया हुआ धन किसी राजा के पास भी होगा तो भी मेरे विद्याधन की कमी हो तो तुम्हारे दिए हुए धन को किस प्रकार संभालना ये भी उसे मालूम नहीं होगा। देवी लक्ष्मी, धन और ज्ञान में यदि कोई श्रेष्ठ है तो वो है ज्ञान, और ज्ञान के बिना धन का उपयोग नहीं कर सकते। प्रत्येक जन मन्यते अहम श्रेष्ठ जन, परंतु एवं न लभते का श्रेष्ठ जन। अस्त्र निर्णयति स्वयं न करोति केवल परजने क्रियते। ठीक है देवी लक्ष्मी, कौन श्रेष्ठ है इसका निर्णय जानने के लिए हम भगवान श्री विष्णु के पास चलते हैं, वो ही समस्या को उलझा सकता है। तो चलिए देवी लक्ष्मी। परीक्षकांनी नोंद घेवची, वो आसा नंबर 32 स्पर्धक. आवाज कमी करचो. स्पर्धक मातशेर आसा, आमच्या कार्यकर्त्या कडेन मागता. स्पर्धक मातशेर आसा, आवाज करचो न्ही थंय. परीक्षण चल्ला. माईक जादवांची कन्या, भोसल्यांची सून, शिवबांची माता, भाग्य कोणते अजून. हिंदवी स्वराज्याची पताका नव्य अभिमानाने डोलते. लक्ष देऊन ऐका, मी जिजाऊ बोलते, मी जिजाऊ बोलते. आमचा जन्म जादवांच्या घरी झाला, तेव्हा रांगोळ्या काढल्या गेल्या, तोंड लावलेली, हत्तीवरून साखर घातल्यात आली आणि आमचे नाव जिजाऊ ठेवले गेले. शिवबराजे आमचे धाकटे रत्न. अतिशय कठीण परिस्थितीवर मात करून आम्ही शिवबराजेंना घडवलं. अंगणातली तुळस, गोठातली गाय आणि घरातली माय यांच्यावर जर कोणी वाकडी नजर टाकली तर त्यांची गय करू नका, ही शिकवण आम्ही शिवबराजेंना दिली. आई तुझा भवानीचा कृपाशीर्वाद आणि शिवबराजे यांच्यामुळे आमचे हिंदवी स्वराज्याचे स्वप्न फुलाले. उठा उठा, संघटित व्हा आणि हिंदवी स्वराज्य घडवण्यासाठी पुढे चला. जय भवानी. हर हर महादेव, हर हर महादेव. धन्यवाद. हर हर महादेव म्हणपी हो स्पर्धक आशिल्लो नंबर 32, नंबर 33, नंबर 34. बेगीन रेडी जावचे. नंबर 34 आसा जाल्यार हात वयर करचे हांगा. नंबर 34. नंबर 34 कार्यकर्त्यांनी कन्फर्म करचे नंबर आयला हो ना तो. हॅलो हॅलो. स्पर्धकांनी आपली कला सादर जाल्या उपरांत माचयेचे दावे वा उजवे वटेन येवन आपलो रिफ्रेशमेंट्स आनी सर्टिफिकेट घेवचे म्हणून मागता. हॅलो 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 हॅलो. कुंडलिक वरदे हरी विठ्ठल श्री ज्ञानदेव तुकाराम पंढरीनाथ महाराज की जय. नमस्कार, मी संत जनाबाई
माझा जन्म गोदावरी नदीच्या काठी असलेल्या गंगाखेडे या गावात झाला. माझ्या आईचे नाव कुरुद आणि वडिलांचे नाव दमा. ते वारकरी होते. ते निश्चिम विठ्ठल भक्त होते. मला लहानपणापासूनच विठ्ठलाची भक्ती करण्याचे भाग्य लाभले. मी लहानपणापासूनच खूप अभंग रचले. त्यातील एक अभंग आज मी तुम्हाला म्हणून दाखवणार. सुंदर माझे जाते ग फिरते बहुत, ओव्या गाऊ कौतुकाने हे बा विठ्ठला. सुंदर माझे जाते ग फिरते बहुत, ओव्या गाऊ कौतुकाने हे बा विठ्ठला. विठ्ठल विठ्ठल जय हरी विठ्ठल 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 जय हरी विठ्ठल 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 जय हरी विठ्ठल विठ्ठल जय हरी विठ्ठल. धन्यवाद. धन्यवाद. आता नंबर 34. नंबर 34. नंबर 35 हाणे रेडी रावचे, तयार जावचे. नंबर 35 तयार जावचे. हॅलो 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 हॅलो. ओजो माचेर तुमचे मुखार सादर करतलो आता नंबर 34 कृष्णा. पॅसेंजर सिनेमाचे नाव सुरू करचे. और इसीलिए उसे कोई पराजित नहीं कर सकता. कोई नहीं. मैं आपको पराजित कर सकता हूँ. इसे छोड़ मैं आपको पराजित कर सकता हूँ. महामहिम भीष्म, मेरी क्रोध की अग्नि को बढ़ाने का कार्य मत कीजिए. ऐसा कोई धातु नहीं जो अग्नि में तप कर पिघला सके. और ऐसा कोई प्राण, कोई श्राप, कोई आशीर्वाद नहीं इसे मैं मिथ्या नहीं कर सकूं. आप सृष्टि के सुख और नियति की योजना में बाधा बनकर खड़े हैं. और यदि आपने शस्त्रों का त्याग नहीं किया तो मैं वश आपको वध कर दूंगा और आपका वध करने दूं. मुझे किसी शस्त्र की भी आवश्यकता नहीं. इस रात के प्रयास से भी मैं आपका वध कर सकता हूँ. मैं नवासी कृष्ण हूँ. मैं नदवासी हूँ. मैं नाई मानव हूँ. मैं ब्रह्म गुरु श्रेष्ठ. मेरी अनुमति से आप जीवित हैं. मेरी अनुमति से आप युद्ध कर रहे हो और मेरी अनुमति से आप मृत्यु को प्राप्त होंगे. वा आशिल्लो नंबर 34 श्री कृष्णा. नंबर 35 राखणदार. नंबर 36 रेडी रावचो. नंबर 36 यस थँक्यू. जाणे आपली कला सादर केल्या ताणे स्टेजीच्या खंय तरी हांगा रिफ्रेशमेंट्स आनी सर्टिफिकेट घेवची. हांगा आसाय पळय. रेडी आहे 4 नंबर रेडी आहे सर थोडे आवडतं.
रंग माझा काळा, पायात माझ्या वाळ, सुट्टी माझ्या हातात, दाखयता तुमका वाट. भक्तगण माका आंगयता पितीचे घाट, म्हणतात माका शिम्या वयलो राखणदार. हांव तर शिमीक नाचयता खेळटा, खुटी मारून मोठी घाट करतात, गाव तुमचा राखतात. कमा बकरा आवडील खाईल घे, सोरो बिडी रोर दियो घेईल घे. सांगणे माका गाईल घे, सांगणे कोण माका गाईल घे. हाव तर अखंडा, हाव तर अखंडा, हाव तर अखंडा. सर्टिफिकेट कोणा? नंबर 36. नंबर 36. सर्टिफिकेट हेलो हेलो, प्रणाम. मैं कौन हूँ? ज्वाला का रौद्र रूपों में यज्ञ से निकली काली हूँ, पांडवों का गौरव हूँ, यज्ञ से नहीं पांचाली हूँ मैं. जी हाँ, मैं वही महाभारत की द्रौपदी हूँ जिसकी लाज स्वयं नारायण ने बचाई है. महाभारत में सिर्फ एक द्रौपदी थी, परंतु मैं आज ये क्या देख रही हूँ? इस कलयुग में कितनी सारी द्रौपदी है. आज मैं उसी कलयुग की द्रौपदी से एक बात कहना चाहती हूँ. सुनो द्रौपदी, शस्त्र उठा लो. सुनो द्रौपदी, शस्त्र उठा लो. अब गोविंद न आएंगे. 14 मेंढी कड़क संभालो, 14 मेंढी कड़क संभालो. हो आशिल्लो नंबर 36. ना ना. हेलो हेलो, प्रणाम. मैं कौन हूँ? ज्वाला का रौद्र रूप में यज्ञ से निकली काली हूँ, पांडवों का गौरव हूँ, यज्ञ से नहीं पांचाली हूँ मैं. जी हाँ, मैं वही महाभारत की द्रौपदी हूँ जिसकी लाज स्वयं नारायण ने बचाई है. महाभारत में सिर्फ एक द्रौपदी थी, परंतु मैं आज ये क्या देख रही हूँ? इस कलयुग में कितनी सारी द्रौपदी है. आज मैं उसी कलयुग की द्रौपदी से एक बात कहना चाहती हूँ. सुनो द्रौपदी, शस्त्र उठा लो. सुनो द्रौपदी, शस्त्र उठा लो. अब गोविंद न आएंगे. 14 मेंढी कड़क संभालो, 14 मेंढी कड़क संभालो. खुद ही अपनी रक्षा कर लो. द्यूत बिजाए बेते शकुनी, द्यूत बिजाए
नका गाएंगे. धन्यवाद. नंबर 36 आशिल्लो तर नंबर 38 नंबर 38 रेडी आसा. नंबर 38 आसा रेडी. हॅलो 37 ओके 37 अर्धे रस्ता ना 38 आसा रेडी. हॅलो म्हाका दिसता ना कित्याक म्हाका नमस्कार. हांव देवी दुर्गा. म्हाका 9 रुपां आसा. म्हज्या 9 रुपां नवदुर्गा अशें म्हणटा. हांव तुमकां धैर्य ताकद आनी शक्ती दिता. आनी तुमकां केन्नाय भंय दिसलो म्हाका उलो करात आनी हांव तुमकां आदार दिवपाक सोमतेच येतलें. धन्यवाद. धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद. नंबर 38 माचेर येवचे. हो नंबर जाल्या उपरांत आदी आमी 3 नंबर अनावन्स केल्ले ते आतां पयसुल्ल्यान आयल्या ताजे खातीर आमी तांकां समजून घेता. नंबर 4 हॅलो नंबर 7 नंबर 9 नंबर 7 आसा रेडी. नंबर 9 नंबर 4 ओके हेलो बाय शुरू कर. मैं हूँ सबकी प्यारी देवी लक्ष्मी. मैं हूँ सबकी प्यारी देवी लक्ष्मी. मैं चंचल हूँ. मेरे अनेक रूप हैं जैसे धन लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी, वैभव लक्ष्मी. शायद ही इस युग में कोई होगा जिसको लक्ष्मी देवी पसंद ना हो. जब आपके एक भाग्य चमकता है तब आपके घर में बेटा पैदा होता है. पर जब आपके 100 भाग्य चमकते हैं तब आपके घर में लक्ष्मी के रूप में बेटी पैदा होती है. मेरे आने से जिसको घमंड ना हो उनके घर में मैं स्वयं वास करती हूँ. वरना मैं जग को भिखारी बना सकती हूँ. इसलिए मेरा जप करो, लोगों से अच्छा बर्ताव करो. मनुष्य जन्म हमें एक ही बार मिलता है, उसका आनंद लो. थैंक यू. मुखेल कॉम्पिटिशनांतले नंबर 4 ना 3 आमी स्पर्धकां कडेन मागता मातशें बेगीन येवचे आनी तुमकां जो टायम दिला तो टायम मेंटेन करून आपली कला सादर करची म्हूण मागता. मैं महाकाल हूँ. समय को भी समय देता हूँ. जो सत्य है वही शिव है. जो शिव है वही अनंत. भक्तों के लिए मैं आश्रय हूँ और अधर्म के लिए विनाश. मेरी तपस्या में शक्ति है और मेरी दृष्टि में न्याय. काल से डरने वाला भक्त नहीं, क्योंकि महाकाल उसके साथ है. मैं वह हूँ जो सृष्टि को आरंभ करता हूँ और अंत भी. जो सच्चे मन से मुझे पुकारे उसकी रक्षा स्वयं मैं महाकाल करता हूँ. भक्त का प्रेम ही मेरी सबसे बड़ी पूजा है. जो अधर्म की राह पर चले उसका निश्चित है. महाकाल का डमरू बजे तो अधर्म का नाश हो. जिनकी शक्ति अपरंपार है
वे महाकाल है। टाइम टाइम मैं स्वयं हूँ, मैं महाकाल हूँ। टाइम टाइम या मुखावयलो स्पर्धक आसा नंबर 7. टायम मातसो तुमी सांबाळचो. मुखार आनी फाटल्यान आमचे बाकीचे स्पर्धक येवपाचे आसात. नंबर 7 आनी हाज्या उपरांत नंबर 9. हॅलो. प्रकृतीची प्राणदात्री आदिशक्ती ब्रह्मा विष्णू आणि शिव यांची उत्पत्ती माझ्याच हिरण्यगर्भातून झाली. समस्त ब्रह्मांडाचा उगम आणि अंत परब्रह्म मीच आहे. देवी शक्ती ही केवळ सृजनच नाही, संपूर्ण सृष्टीतील प्राण आहे. तिच्याचमुळे तुमचे अस्तित्व परिपूर्ण आहे. तीच निर्माण करते, पोषण करते आणि संवारही करू शकते. ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं सुजय भर्गो सुजय. देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्. धन्यवाद. आणि आता नंबर 9. नंबर 9 रेडी आसा ना? नंबर 9 ना. नंबर 9 ना. 3 फाटी आमी जाहीर केल्ले आसा आणि ही स्पर्धा म्हणून सोंपिल्ली आसा. पूण हांगा एक कौतुक म्हणून 4 भुरगीं आयिल्लीं आसा माणकुली 6 वर्सां सकयली. पूण मडगांव शिगमोत्सव समितीन तांची अपुरबाय दवरल्या. हांगा हांव पटापट नांवां घेतलो. रोखड्या त्या कलाकारांक माचयेर हाडून 1 मिनटा भितर तांकां हांगसरल्यान आपली कला सादर करून व्हरचें म्हणून अपुरबायेन मागता. सगळ्यान पयली आसा श्रीशा धुरी. ताचे उपरांत आसा युवांश नायक. ताचे उपरांत आसा पार्थवी नायक. ताचे उपरांत आसा आदिश देसाय आणि युवान. वेळ जाता, पालकांनी समजून घेवचें. आमकां माणकुल्यांची अपुरबाय आसा पूण वेळेचें बंधन आसा. ना सगळ्या सकल देवय सेंड्रा कामिल आणि सिद्धांत कसं केला पळय कावन्सिलर सर्टिफिकेट. सेंड्रा कामिल आणि सेंड्रा कामिल आणि सिद्धांत दोगां कडेन मागता. उपकार करून ताणें प्रमाणपत्र भेटोवपा खातीर मातशें मुखार येवचें. सेंड्रा आणि सिद्धांत दोन्ही नगरसेवकां कडेन मागता सर्टिफिकेट भेटोवपा खातीर मुखार येवचें. या मुखावेलो स्पर्धक आसा युवांश नायक. पार्थवी युवांश पार्थवी आलिश देसाय हे स्पर्धे खातीर ना, हे अपुरबाये खातीर आसा. हॅलो हॅलो. अंबाबाईचा उदो उदो आई जगदंबेचा उदो उदो. अंबाबाईच्या नावाने जगदंबेच्या नावाने जोगवा मागते, आईचा जोगवा मागते. अंबाबाईचा उदो
या बेगीन यात. अलिशा देसाय. हांव मागता सगळ्या पालकां कडेन बेगीन त्या माणकुल्या भुरग्यांक माचयेर हाडचे. व्हेरी गुड. ताळयो मारून सगळ्यांनी आमी तांचे कौतुक करचे. हांगा प्रांची महाले. प्रांची महाले जालें. माझं नाव प्रांच ही प्रज्योत माले. मैं आदि हूँ अंत भी मैं गौरी हूँ, मैं काली हूँ. व्हेरी गुड. ताळी मारया. पालकांकूय मारया ताळी आनी तांकांय बीन. आदी प्रांजस नायक. जालें. लास्ट आतां सोंपत आयल्या. आतां आमी सिनियर गट कॉम्पिटिशनांतले पार्टिसिपंटांक मुखार घेवपाचें आसा. आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन मागतात आनी सिनियर गटांच्या पार्टिसिपंटांक रेडी दवरपाचें, लायन अप करपाचें. बरं नाही. ओके. या अपूर्बायेचो हो रावंड आशिल्लो. आनी एक उरला. ना बरें. जय भलभीम पावला. माझे नाव युवान. ए दुष्ट रावणा, तुवें माझ्या सीते माथे पळोवन व्हेला की हशिराव तुका हातांत मारूं शकता, पूण एक काम म्हागेलो प्रभू श्रीराम करतलो. जय श्रीराम. जय श्रीराम. आतां आमी सिनियर कॅटेगरी कॉम्पिटिशना खातीर तयार आसात. हांव परिक्षकां कडेन मागतां जो अवकाश आसा हो अवकाश तयार जाल्लो आसा. आनी मुखार स्टेजीच्या मुखार खूब गर्दी जाल्या हांगा. हांव ह्या मुखार गर्दी जाल्या त्या कार्यकर्त्यां कडेन मागतां, पुलीस भाव भयणां कडेन मागतां, सगळ्या यंत्रणे कडेन मागतां. ही गर्दी करता स्टेजी मुखार पावल्या. ही गर्दी मातशी फाटीं घ्या. मातशी शिस्तीन करुया हो शिगमोत्सव. जाणें कोणी आपली सर्टिफिकेट घेवना ताणें सर्टिफिकेट आयोजका कडल्यान घेवची. मातशें फाटल्यान घे सगळ्यांक. सिनियर गट मुखार येवचे बेगीन. वेळ काडनाकात. नंबर दाखयात. मातसो नंबर लिपोव नाकात. नंबर इम्पॉर्टंट आहा. परीक्षकांनी नोंद घेवची. नंबर 1. 7 नंबर 8 नंबर 1 चे जाल्ले आसा. मुखार येवचें ताणें. ताजे फाटलो स्पर्धक मातसो मुखार येवचो. फुडें येवचो. प्रॉमिनंट येवचो. मायक जरी नासलो तरी मायका कडेन येवचो. त्या सेंटर तुमचो. मायकार उलोवपाचें नासलें तरी तुमी त्या सेंटरा कडेन येवचें म्हणून मागता. आनी मागीर आपलें डिस्पस जावचें. 1 नंबरचो फुडें येवचो मातसो. नंबर 7 मुखार यो. नंबर 7 मुखार यो.
हॅलो. हे दुष्ट महिषासुर, स्त्री को अबला मानकर तूने स्त्री के हाथों मृत्यु का वरदान मांगा था ना? आज तेरे इस वरदान को मैं पूर्ण करूंगी. आज समस्त संसार देखेगा कि नारी केवल सृजन नहीं करती, वो संवार भी करती है. वो केवल जन्मदात्री नहीं, वह मृत्युदात्री भी है. महिषासुर. नंबर 7 जाल्लो आसा. मातशें मुखार यो. नंबर 8. नंबर 8 ह्या स्पर्धा बेगीन बेगीन मुखार व्हरपा खातीर कार्यकर्त्यांनी सहकार्य करचें म्हणून मागता. सबका मालिक एक, सबका मालिक एक. नंबर 8 चो स्पर्धक जाल्लो आसा. मुखार फाटल्यान नंबर 5. व्हेरी गुड, शाबास. कमीत कमी वेळ घेऊन चढान चढ बरी कला सादर करपाची कला. देवों के देव, महादेव का अंश, महाकाल हूं मैं. शाबास. या मुखार या, मुखार या. नंबर 5 जाल्लो आसा. नंबर 12. नंबर 12. दुष्टों का नाश करने को प्रकट हुआ. सृष्टि में कोई एक भगवान नहीं, एक ही भगवान है. रक्षा बड़े ईश्वर है. मैं नरसिम्हा हूँ, मैं नरसिम्हा हूँ. आज हिरण्यकशिपु को नाश करने के लिए मैं प्रकट हूँ. या मुखार या, मुखार या, मुखार या. नंबर 12 मुखार यो. नंबर 13. आज हे राज्य पहिलं असेल प्रसन्न वातावरण आणि ह्या अयोध्येच्या पूर्णभूमीत राजा दशरथाचा पुत्र श्रीरामाचा शतता प्रणाम. दुर्वास मुनीच्या शापानं वैकुंठच्या नारायण 10 गर्भवास बघतोय. मत्स्य कर्म वरात परशुराम वामन दर्श आणि माझा नमस्कार नमस्कार नमस्कार. या नंबर 13 जाल्लो आसा. पुढे अमृत मोहिनी नंबर 20. जगत के सारे प्राणियों में मेरा नाम मोहिनी है. नंबर 20 अमृत मोहिनी आपली कला सादर करून मुखार सरता. मुखार सरचे. ताजे उपरांत येता नंबर 6. व्हेरी गुड. नंबर 6 भाटकार. नंबर 14. प्रणाम माताश्री, प्रणाम पिताश्री. मैंने आपकी आज्ञा के अनुसार मेरे ब्रह्मांड के 3 चक्कर काट लिए हैं. मेरे लिए मेरे माता पिता ही मेरा ब्रह्मांड है और इस दुनिया में भी हर प्राणी के लिए अपने माता पिता ही ब्रह्मांड होते हैं. अपने माता पिता से बढ़कर और कोई ब्रह्मांड नहीं और ना ही कोई भगवान है. चलो मूषकराज, चलते हैं. आज्ञा माते, आज्ञा पिताश्री. नमस्ते नमस्ते. हो नंबर महागणपतीचो
अवतार जाल्लो आसा. मुखार आसा नंबर 9. 14 नंबर मातसो मुखार सरचो, फुडें येवचें. हेलो. मैं लंकापति रावण हूँ, मैं अमर हूँ, मुझे कोई नहीं मार सकता. नंबर नोट जाल्लो. 9-16 नंबर 16 मुखार येवचें प्लीज. नंबर 16. चला. नंबर 16. नंबर 15 मुखार यो. नंबर 15 मुखार यो. माईक लायता म्हणसर मुखार पावतलो तूं. दोई धरिला धरिला वाळी लाविला लाविला पहला लिंबाचा बांधिला आग तुझी भरून गवटी आई गोंधळ मांडिला ये ग तुझा घरा दोई धरिला धरिला आईचा देवारा. नंबर 15 जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता सिनियर कॅटेगरी कॉम्पिटिशनांतलो निमाणो सर्तक येता. नंबर 2. नंबर 18 आणि 4 2 उरल्या. महिषासुरा, आज विजयादशमीच्या दिवशी ही आई तुळजाभवानी तुझा वध करणार. तू स्त्रीच्या जातीला कमी लेखलास आणि आज तुझा वध पण एका स्त्रीच्या हाताने होणार. मी आदिशक्ती दुर्गा भवानी, मी ती जगत जननी. जेव्हा जेव्हा माझ्या भक्तांवर संकट येईल तेव्हा तेव्हा ही आई तुळजाभवानी भक्ताच्या हाकेला त्वरित धावून येईल. जय भवानी. या मुखार या 2 नंबर मुखार यो. या मुखार या. नंबर 18 कॉम्पिटिशनांतले नंबर 18 सिनियर कॅटेगरी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आनी ताजे उपरांत येता नंबर 4. हेलो. नंदी, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हें तो मैंने सती के साथ भेजा था. वीरभद्र, भस्म कर दो सबको, दक्ष के उस संसार को जो उसके अहंकार का प्रतीक है. यदि गंधर्व, देवता, यक्ष, अन्य कोई भी तुम्हें रोकने की प्रयत्न करे तो उन्हें भी भस्म कर दो. जाओ, प्राण मुक्त कर दो दक्ष को. इसने मेरी सती की हत्या की. आओ, जाने दो प्रलय को इस पृथ्वी पर. जो वीरभद्र
यज्ञ को भ्रष्ट कर डालो और जो भी तुम्हारा विरोध करे उसे भी भस्म करने में संकोच ना करना। आज विनाश लीला का हो नर्तन करना कि वहां पर कोई शिवसती विरोधी जीवित ना रहने पाए। ऐसा दंड दो दक्ष और उसके दुष्कृत्य में उसके भागीदारियों को कि संपूर्ण ब्रह्मांड का फुटे और जो भी उनकी रक्षा में प्रस्तुत हो उन्हें भी नष्ट भ्रष्ट कर दो। जो हर हर महादेव. चला मुखार या नंबर 18 चालले असा. नंबर 4 Hello. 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 40 Yes, got not. इस गोवा में उर्रक ज्यादा है. सब लोग को बास आता है. इधर जाओ. मेरा भी आदमी बेवड़ा उर्रक में की सोया है. क्या करने का? हम फॉरेन से नहीं आए हैं. गोवा का एफपी है. क्या करने का इसको? गोवा हमारा बेवड़ा टाइट है. हमारा हस्बैंड टाइट है. उर्रक उर्रक. Fantastic. Number 4, please come forward. Please. नंबर ना. नंबर ना. तुम्हारा घर में नागले को अचक नहीं मोती आए. मोती नाम कॉम्पिटिशन सिनियर कॅटेगरी एंड जाल्ले आसा. हय सॉरी सिनियर कॅटेगरी कॉम्पिटिशन फॅन्सी ड्रेस काय चित्ररथाचो भाग. हां साठे ताका विचार. येस. नंबर 19 परीक्षक प्लीज नोट. रंग माझो काळो पायात माझ्या वाळो माका म्हणटात शिमे वयलो रागडो. या शिमेर माझो मान हाऊच तो राखणदार. आता नाही नंबर दिला आम्ही. चित्ररथ मुखार येतात. मानेस्त परीक्षकांनी नोंद घेवची. डायरेक्टोरेट ऑफ हेल्थ सर्व्हिस हांचो हो चित्ररथ नॅशनल TB एलिमिनेशन प्रोग्राम गोंयच्यान TB ह्या रोगाचें पूर्णपणान उच्चाटन करपा खातीरचो हो चित्ररथ डायरेक्टोरेट ऑफ हेल्थ सर्व्हिस तुमच्या मुखार सादर करता. TB हारेगा देश जितेगा हो संदेश घेवन डायरेक्टोरेट ऑफ हेल्थ सर्व्हिसीस गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हो चित्ररथ आमच्या मुखार ताणी सादर केला. ताज्या उपरांत लोकनृत्य नंबर 1 शिक्षा विजन लेझिम ग्रुप. हो लेझिम ग्रुप आता आमच्या मुखार येता. परीक्षकांनी नोंद घेवची. लोकनृत्य कॅटेगरी खातीर हो पयलो लोकनृत्य आसा. शिक्षा विजन लेझिम ग्रुप डिचोली गोवा घेवन येता तुमच्या मुखार लेझिम. ह्या लेझिमाक सुरवात करचे पयलीं आयच्या मडगांवच्या